7वें दिसां जेजू दुसरे पावटी कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. बोव अस्कत जाल्लो जेजू बारादीक वचें कांदार वोवंक कश्टाताना आपली सगत मायाक जावन मेटां काडूंक आसाद जाल्ल्या ह्या घडये जेजू परत्यान आपल्या कुर्सा बंदा पडोवन अडसता. तरीकी वयर तो पळयता. कलवार दोंगर आनिकी लागीं पावोंक ना. मिसांव आनिकी काबार जावंक ना. रावल्या कडेन रावल्यार काम जायना. सोकास दुखीन सडसडचे पाय तेंकोन चलता तो मुखार. अस्कत काय म्हज्या मिसावांत एक आड फादोर केदीस जावचो ना. कसलो बारादीक जबाबदारीचो कुरीस तरी म्हाका अडसोंक सकाना. हर एकल्यांनी म्हाका सांडल्यारी हांवें निराशी जावची गरज ना. फकत म्हजी दिश्ट मुखार आसल्यार सय. थंयसर आसा परवर्शाचो सूर्यो कित्याक सोमी आपल्या मेटांनी तिस वाट सोमकोन गेला. हांवें आज चलच्या परी. तूं आमकां कितें शिकयताय तें आमी समजता सोम्या. आमचे सदांची चरित्रा आमचे थंय दैर सुकताना आमी मांडून हाडली योजना आमचे सुवरवीं ह्या हेरां वरवीं शेळे उदक पडोवन निवताना आमचे आदर्श आनी तत्वां कार्याक हाडूंक असाध्य म्हूण भोगताना अडसता आमी आमच्याच कुर्सा पोंदा. सांगतास केदींगस उठोंक सकना म्हणली चिन्ना आमकां देदेस्पोर करतात. ह्या वेळा परवशाचो सूर्यो आमी पळयशें कर आनी बरवशान मुखार सरोंक तूं आमकां कुमोग कर. सोम्या काकुळट आमची कर. जेरुसलेमाच्या स्त्रियांक बुजयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. रडा नाकात मुजे पसून बगा रडा तुमचे पसून आनी तुमच्या भुरग्यां पसून. सादें बुजवण दिवचें उलोवणें या ताका आनीक अर्थ दिवचो तर 17 येन दिल्ली बूधबाळ तुमच्या भुरग्यांक बरी तरबेती दिया. संवसाराच्या दौलतेच्या जिवनांतावन ससान जिविताची वाट चलोवंक ल्हान तावनूच तांकां शिकया. सता आनी निधी खातीर झुजोवंक गरज आसची तयाराय आनी प्रोत्साह तांकां दिया. हेंच तांचे थंय लिपोवन गेलां. त्या वरवीं म्हजे परीस हजारो निरापराधी सदांय गरजे विणें कुर्सा पोंदा अडसतात. जेजूची उतरां आमी आयकोंक शकतावंगी. आईचीं भुरगीं जावन आसात मुखलें जनांक. मुखलो संवसार सतान आनी नितीन हांवें बऱ्यान मांडून हाडची सपनां हांव देखतां तर हाका एकच वाट आसा ती जावन आसा भुरग्यांक हांवें दिवची तरबेती. संवसार ल्हानांक वायट देख दितेल्यांक गळ्याक फातोर बांदून उदकाक लोटचें अदीक बरें. ही तुजी उतरां म्हज्या कानांत घासतना म्हाका समजता तांच्या वाडावळींत म्हजो पात्र कितेंगी म्हणून. आखीर ताणें विसारिल्लें हांवें गरजे विणें दितां. गरज आसच्या बूधबाळेंत तांकां वंचीत करता. जायते फावटी म्हजी देख तांकां आपायाची जावंक पावता. म्हजी सूख तूं बक्षी तुज्या बऱ्या मोगान निस्वार्थीजीनी चलोवंक
म्हाका कुमोग कर आनी म्हजी जिणी म्हाका पळयतल्या चोर भुरग्यांक एक आदर्श जावं दी. सोम्या काकुळतामची कर.